मोगच्या कार्मेल प्रेरण इष्टानो कार्मेलित याजकांनो नमस्कार. आज एप्रिलाची 7 तारीख प्राचित काळाचो कोणचो आयतार 5वो आयतार. पण ऑलरेडी करेज मासो 1 म्हयनो जालो 5वो आयतार. आनी येवचो आयतार ताळयांचो आयतार, भाग्यवंत हप्तो आनी उपरांत पास्कांपेस्त 15 दीस उरले. आसो आज जागतिक भलायकेचो दिवस, वर्ल्ड हेल्थ डे. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 8वो अध्याय पयल्या वळीतावन 11 वळी पर्यंत. तो वळ जेजू ओलिवेत दोंगराक गेलो. दुसऱ्या दिसा सकाळी बोव फांत्यार तो परत्यान देवळाक आयलो. लोकांसमो ताचे भोंवतणी एकठांय जातच बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. तोवळ प्रोद्वार करतानाच धरलेले एकले स्त्रियेक शास्त्री आनी फारिजेव ताचे सरशीं हाडून आयले. जम्यामध्ये तिका उबी करन ते म्हणा लागले, मेस्त्री, ही स्त्री प्रोद्वाराची करणी आदारतानाच सांपडली. तसले स्त्रियेक फात्रावन जिवेशी मारी जाई म्हणून मोइजेनच नियमशास्त्रान फरमायला. पूण तूं हे विशीं कितें म्हणटाय? जेजूक शिरकावन घालन ताचेर गुन्यांव मांडचो तांच्या सावलाचो इरादो आसलो. पूण जेजू सकला बागोन आपल्या बोटान धरणीर बरोवच्यार पडलो. ते थंय रावन सावलां घालीत आसले. देखून तो नीट रावन तांकां म्हणालो, तुमचे मदें पातक नातलोलो तिका पयलें फातर मारूं. उपरांत तो परत्यान बागोन धरणीर बरोवंक पडलो. हें आयकून ते एका फाटल्यान एकलो मालगड्यातावन निमाणो पर्यंत तांचे निकळ्ळे. उबी आसलेले स्त्रिये सांगता उरलो जेजू एकलोच. जेजू नीट उबो रावन तिचे लागीं म्हणालो, बाये, ते सकड खंय? कोणेय तुका गुन्यांवकार केली? नांदनिया म्हणाली ती. जेजून तिका म्हळें, हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना, वस आनी मुखार पातक करिनाका. देवाचें उतर हें, वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, हें घडीत आमकां सगळ्यांक कळीत आसा न्ही. आनी आयचो वांजेल पळया, कालच्या वांजेलाचो मुखलो वांटो. काल आमी कितें म्हणलें उडास आसा तुमकां? जेजू आनी हेरां मदें आर्ग्युमेंट जातालें आनी उपरांत जुवांव म्हणलो ते सकड आपापल्या घरा गेले. आनी जेजू खंय गेलो? आयच्या वाचपाच्या सुरवेर आसा पळया, ओलिवेत दोंगराक गेलो.
दोंगरार कितें करतालो? काल आमी समजून घेतलेल्या प्रमाणे मागण्यांत बापाची कुशी आनी आपणाचे कश्ट सोसूंक तो त्राण मागोवन घेतालो. आतां सगळी रात दोंगरार मागण्यांत करसिल्ले उपरांत दुसऱ्या दिसा सकाळी बोव फांत्यार तो परत्यान देवळाक आयलो. आतां आयच्या गणिताचें कॉन्टेक्स्ट तुमकां समजलें वय की न्ही? ओके. आतां पळया, प्रद्वार आदारतना एका स्त्रियेक धर्ण हाडलें. आतां प्रद्वार स्त्रियेक मात्र आदारूंक जाता गे, थंयसर दादलोय जाय स्त्री जाय वय की न्ही? कांय दादलो दावलो कोणना वा समाजाचें एक चिंताप पळया. आजून जाल्यार असलें चिंताप आसा, स्त्रियेक सुखीदार करचें. आतां गर्भपात म्हणटा आमी. आतां गर्भपात एका स्त्रियेन मात्र करचो वे? जायते फावटी गर्भपात करच्याक दादले कारण आसात गी ना, पूण आमी बोट जोगचें कोणाचेर? स्त्रियेचेर. कित्याक आमची समाज तशी, आमची उलोवची रीत पळया. खंयची एक पाड करणी म्हणटाना, नेगेटिव्हली उलोवचें म्हणटाना आमी दाखलो दिवचें कोणाचो? एकली तें स्त्रियेचो. जावं पुरो आमच्या भाशणांनी, जावं पुरो आमच्या शर्मांनी, जावं पुरो आमच्या खाणयांनी नेगेटिव्ह रितीन उलयता म्हणटाना तें केदाळय स्त्रिये विशीं. आनी आतां परिस्थिती अशी आसा जाल्यार त्या काळार कशी आसली मोगाळ भोवन न्हू बडिनो? स्त्रियो वस्तूक समान, तांकां समाजेंत कांयच स्थान मान नातुरलो. आनी असल्या परिस्थितीर एका स्त्रियेक ते हाडून आयल्यात. तरीक न्हू पयल्यान पयलें आमी शिकोवंक जाय, स्त्रियेक मात्र बोट जोगचें नाका, दादले कांय बागेवोन न्हय. आनी आमच्या भाशेंत, आमच्या भाशणांनी, आमच्या शर्मावांनी स्त्रियांक नेगेटिव्ह रितीन पिंतरावचें आमी रावोंक जाय. ओके. आतां स्त्रियेक धरलां. आतां जेजू सरशीं कितें हाडिचें? तांकां मोइजेचें धर्मशास्त्र स्पश्ट सांगता की जर प्रद्वार आदारतना कोणी सांपडलें जाल्यार ताका जिवेशी मारी जाय. पळय हांगासर धर्मशास्त्री म्हणटा पळया, मेस्त्री ही प्रद्वाराची करणी आदारतनाच सांपडली, तसले स्त्रियेक फातरावन जिवेशी मारी जाय. तर दादल्या कितें करी जाय? दादल्या कितें करी जाय? पळय स्त्रियेक मात्र शिक्षा, दादल्याक ओके. आतां मोइजेचें धर्मशास्त्र सांगता तसले स्त्रियेक फातरावन जिवेशी मारी जाय. आतां जिवेशी मारूंक मोइजेचें धर्मशास्त्र परमिशन दिता जाल्यार तिका धर्ण कित्याक जेजू सरशीं हाडिचे? तेय देवळांत इतलो लोक जमो जाला, कित्याक त्या स्त्रियेची मर्याद पब्लिकार काडीचे? आता धर्मशास्त्रा प्रमाणे प्रद्वार आदारचो एक कॅपिटल पनिशमेंट, एक व्हडलो अपराध आनी ताका शिक्षा कसली? मरण. पूण त्या काळार पॅलेस्तिनान कोण आसले? रोमागार आसले. रोमागार. आनी
रोमागार थंय आसतना रोमागारांनी मात्र मरणाची शिक्षा दिवयेत सोडून जुदेवाक मरणाची शिक्षा दिवंक अधिकार नातुल्लो. पळया, एखादा वेळा जेजून ह्या स्त्रियेक तुम्ही फातोर उडोवन जिवेशी मारा म्हणून सांगलें जाल्लें जाल्यार हे फारिजेव कितें करता आसले? ओ जेजू रोमागारांच्या कानुना विरोध वेता, तो एक अँटी नॅशनल. आतांच्या भाशेन सांगचें जाल्यार कोण सरकारा विरोध उलयता तो अँटी नॅशनल जाता. तशेंच हो रोमागारांचें कानून पाळिना हो अँटी नॅशनल, हो देशद्रोही म्हूण रोमागारांक सांगते आसले. आनी फाल्यांच्या न्यूज पेपरार हेडलायनार तेंच येते आसले. आतां तिका तुमी जिवेशी मारी नाकात म्हूण सांगलें जाल्यार हे म्हणटा आसले, आळे हो एकलो जुदेव जावन मोइजेचें धर्मशास्त्र पाळिना, हो चिंता मोइजेच्यागे व्हडलो म्हणून आनी हो मोइजेचें धर्मशास्त्र पाळिना, हो कोलो जुदेव. पळया, आत्ता दारी इत्ता पिली म्हणले बरी, इत्ता हुली म्हणले बरी, ती शिनी न्ही इशिनी न्ही. जेजू कात्रींत शिरकला आनी तेंच जुवांव म्हणटा पळया, जेजूक शिरकावन घालन ताचेर गुन्यांव मांडचो तांच्या सवालाचो इरादो. समजलें की तुमकां? जेजून कितें म्हळें? येस्से म्हणो ना, नोय म्हणो ना, तो धरणीर बसोन बरोवंक लागलो. कितें बरयलें ताणें? कितें बरयतालो उपरांत उबे रावन म्हणालो, तुमचे मदलें पातक नातलोलो तिका पयलें फातोर मारूं. जेजून कितें म्हळें? जर तुमी ह्या स्त्रियेचेर अपराध मांडटात जाल्यार वा तिचेर न्याय तीर्मान वाचतात जाल्यार तुमचे वयरी न्याय तीर्मान वासिजे पडटलें. तिका तिच्या पातकाक शिक्षा फावो जाल्यार तुमच्या पातकाक तुमकां शिक्षा फावो. सिंपल. आतां जेजून अशें सांगतना दोन रिॲक्शन आसली. खंयची रिॲक्शनां? एक, त्या स्त्रिये बरी थंयच रावचें ना, त्या मालगड्या भाशेन पांयांक जाप दिवची. पांयांक जाप दिवचें म्हळ्यार वेचें. कन्नडांत पादक्के बुद्धी ಹೇಳಿದರು म्हणटात, म्हणजे तूं वस म्हणून वेचें. ते कशें गेले पळय ते मालगडे तावन निमाणो पर्यंत. पयलें कोण गेले? मालगडे. भाग्यवंत तूं सांत एक एकलेच उठोवन गेले. भोवन न्ही भयणीनो, ती स्त्री जेजूच्या पांयांसरशी रावली, ती रडली. आस्प्रद्वार आदारन ती सांपडल्या जाल्यार कारणां जायतीं आसतलीं मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. तिका हांकार, तिका सरब म्हूण आमी सांगच्या की कसलीं कारणां आसलीं. आनी आज जाल्यार असल्या पातकांत थोड्यो स्त्रियो सांपडतात जाल्यार स्त्री मात्र कारणगी. आज आमी प्रॉस्टिट्युशना विशीं उलयता आसा, वेश्य वाटिके. हाका कारण कोण मोगाळ भोवन आनी भयणीनो? पोर्नोग्राफी विशीं उलयता आसा. आज इंटरनेटार पोर्नोग्राफी म्हळ्यार वायट व्हिडिओ, आनी हाचे तावन इतलें बिझनेस जाता की हायेस्ट बिझनेस जावचें म्हळ्यार असल्या एका इंडस्ट्रींत, असल्या एका वेव्हारांत.
आनी हाका कोण कारण? स्त्रियो वा दादल्यो? एक पोटी चेन्नईत एक मिटींग आसलें आनी थंयसर एका विशयाचेर विचार मांडन करता आसतना एकली स्त्री म्हणाली, आज जर इंटरनेटार भुरग्यांचें पोर्नोग्राफी आसा जाल्यार तसलें पळोवचो एकलो दादलो आसा म्हणून जालें. पळया, आज इंटरनेटार व्हडांचें सोडा, भुरग्यांचें पोर्नोग्राफी आसा जाल्यार, वायट व्हिडिओ आसा जाल्यार तसलें पळोवचो आनी ताचे तावन सूख जोडचो एकलो दादलो आसा म्हणून जालें. तर आतां आमी चिंतयेत मोगाळ भवन आनी भयणीनो, कोण कारणगी म्हूण. हांव नामान बाळोक जेजू ह्या कोंकणी पत्राचो एडिटर जावन आसतना थोड्या वर्सां आदीं आमी एक अंको काडलो, एक इश्यू. तें पत्र हर एका म्हयन्याक परगडटा आनी तांतलो अंको ह्या प्रॉस्टिट्युशनान, ह्या रेड लायट एरिया असल्या एरियांनी ह्या प्रॉस्टिट्युशनान, वेश्ये वाटिकेंत वळख जाल्ल्या स्त्रिये विशयंत आनी तांच्या परिस्थिती विशयंत आनी तांकां सुटका दिवच्या NGO विशयंत आमी काडलें. आनी अशें अध्ययन करतना आमकां कळून आयलें की त्यो स्त्रियो थंयसर आसच्यो जाय म्हणून कुशेन तांणी कूड विकची न्ही, बगार ताचे फाटल्यान जायतीं कारणां आसात. आनी तीं कारणां आयकतना मोगाळ भवन आनी भयणीनो, निजाकी दोळ्यांनी दुखां देंवतात. पूण आमी कोणाक बोट जोगता? त्या स्त्रियांक. पूण ती दुबळिकायेक लागून, प्रेशराक लागून, दबावाक लागून थंयसर आसा. आनी थंयसर आसलेल्या स्त्रिये लागीं सवाल विचारलेल्या वेळार कोणाकी थंय रावोंक मन नातलें. कित्याक ती एक बंदड, जैल तें. आनी हळ्ळेंतल्या लोकांक, प्रत्येक जावन चलयांक, आमी तुका काम दिता, आमी तुका थंय आपोवन व्हरता, आमी तुका हांगा आपोवन व्हरता म्हणून हाडन असल्या घरांनी तांकां सोडलेलें आसा. आनी थोडे फावटी चेडवां बारीक आसतना तांकां इंजेक्शन दिवन मोठें करयतात खंय. आनी मात्र न्ही, त्या संदर्भार तांकां बरें मांसाचें जेवण दितात खंय, कुडीन तांणी धाटें मोटें जावचे खातीर. आनी उपरांत त्या वखदाचें रिएक्शन तांणी सोंसिचें. आनी मात्र न्ही, हांगा घंट्या लेखार तांणी आपणाची कूड विकिची. तें सर्ग न्ही मोगाळ भवन आनी भयणीनो, तें यमकोंड म्हणून तांणीन सांगलेलें आसा. पूण समाज तांकां कशें पळयता? त्या देखून हांव कितें म्हणटा की म्हळ्यार हांगा स्त्री मात्र तसले एका पातकाक जबाबदार न्ही, दादलोय आसा समाजान. आनी आतां ती स्त्री थंयच जेजू सरशी रावल्या आनी आपणाचें पातक ती वळखून घेता. जावं पुरो ती जावन वा हेरांच्या दबावाक लागून, पूण कितेंय जावं दी, ती थंयसर जेजू सरशी रावल्या आनी जेजून तिका बक्षिलें. जेजून तिचे लागीं सवाल विचारूं ना, कितें कालें खंय, कितले फावटी, कोणा वट्टू कांय विचारूं ना. पूण जेजू म्हणटा, बाये आनी मुखार पातक करिनाका. कुमसारांत हर एक फावटी आमचें पातक वळखून जेजू सरशी गेल्ल्या वेळार जेजू पातकां बक्षिता वय, तितलें म्हणटच आमकां आनीक परतून पातक करूंक परमिशन मेळ्ळें म्हणून न्हय. हांव तुजी पातकां बक्षिता, पूण उडास दवरूं आनी मुखार पातक करिनाका. पळय, जेजून हांगा तेंच म्हणलें, हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना, पूण आनी मुखार पातक करिनाका.
तें गरजेचें. येदोळ जाल्लें जावन गेलें, पूण आनी मुखलें जिवीत गरजेचें. त्या देखून आनी मुखार फातकांत पडनाका. तिका सुटका मेळ्ळी, तिका समाधान मेळ्ळें, तिका भलायकी मेळ्ळी, तिका सर्गच मेळ्ळो. पूण हे सांत भाग्यवंतू तिका ओडनाड नायिल्ले एक एकलेच तकली पोंदा घालून निकळ्ळे. पळया, पवित्र पुस्तक म्हणटा निकळ्ळे. निकळ्ळे म्हळ्यार व्हेरी नेगेटिव्ह शब्द, बारीच नेगेटिव्ह शब्द. निकळ्ळे ते निकळ रे हांगा तो म्हणटा पळय आमी उलयतना राग आयल्यार, तशें तें निकळ्ळें. भोव न्हू भयणीनो, पातक आदारतना आमकां ह्या स्त्रियेक फावो जावची वा फावो जायची आसली शिक्षा मेळची ना. ओगी आमी कांय पातक केल्ल्या वेळार कांय एकल्याक दिवशी मारलें जाल्यार खंय पुलीस येवन धरून व्हरतीत कोण ना. पूण उरलीं पातकां करतना आमकां तसली शिक्षा फावो जायना, कोणी आमचेर येवन फातरावचें ना. पूण उडास दवरया मुखार भोव न्हू भयणीनो, सांव पावलो म्हणटा पातकाची मजुरी कसली मजुरी? मरण. आमी काम केल्यार आमकां मजुरी मेळटा न्ही गी, मजुरी पयशांनी मेळटा. आनी सांव पावलो म्हणटा पातकाची मजुरी मरण. मरण मरण म्हणटाना आमकां कुडीक मरण येता म्हूण न्ही. पळय आदावानी येवेन तें फळ केलें, जेजून देवान म्हणलें खाई नाका म्हूण तांणी, पूण केलें. केल्यार तुमी मरतल्यात म्हणलें, पूण ते कुडीन मरोवनान. पूण कशें मेले? आत्म्यान मेले. सलचें मोडें जाल्लें तें, सलची मोडी. कुडीन जिवी आसली पूण देवाच्या संबंदांत ती येदोळूच मेल्ली. तेंचं सांव पावलो म्हणटा पातकाची मजुरी मरण. त्या देखून मुखार भोव न्हू भयणीनो, करिज्माचे केवल 15 दीस मात्र उरले. ह्या स्त्रिये भशेन जेजू सरशी या, आमचें पातक वळखून घेवया, ताचे तावन सुडका बोगसाणें आमी जोडून घेवया. आनी मात्र न्ही, आमच्या उलोवण्यांत, आमच्या चिंतपांत स्त्रियां विशयंत कीड जावन उलोवचें आनी चिंतचें सोडया. एखाद्या वेळा आमी थोड्या पातकांक मात्र तांकां जबाबदार करता जाल्यार आनी तांचेर फातर उडोवंक प्रयत्न करता जाल्यार उडास दवरया, आमकांय त्याच मापान शिक्षा जातली. आमचे मदलो पातक नातलोलो पयलें उलोवंक तयार आसूं. प्रार्थया. भोव न्हू भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे सेल्रॉय सुवारेस बाइंदर मुंबय, एड्रियल द सिल्वा गोवा, मेलरॉय सुवारेस बाइंदर मुंबय जल्मचो दिवस संभ्रमतात. त्या सांगता मेलिटा फेर्नांडीस अंधेरी मुंबय आनी लेतिशिया फेर्नांडीस ही आमच्या सेक्युलर कर्मलीत वर्दीची एक मेंबर. कर्मलीत वर्दू पाद्राप आसात, तातूंत सिस्टरां आसात, तशेंच लायकी आसात. कुटुंबाची जिणी जियेतना कर्मलीत जिणयेचो स्पिरीट ती जियेतात. आनी तसल्यांतली लेतिशिया फेर्नांडीस जयश्री गेट मंगळूर, ती आज आपणाच्या जिविताचो 80th बर्थडे संभ्रमता. तिकाय आनी उरल्यांकी आमी जल्मदिसाचे शुभाशय पाठयता. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. ते सांगता मेरी डिसोजा हंगळूर देवाक अर्गां दिता सोर बेसांव खातीर आनी तिच्या तेसांव पासून ती आमी मागया. आज भलायकेचो दिवस म्हळ्यार आमी त्या देखून प्रत्येक जावन सर्व पिडेस्तांचो आमी उडास काडया. जे कोण भलायकेन कश्ट जाता, जे कोण पिडेंत आसा, ह्या पिडेस्तांची सेवा साकरी करच्या, तांच्या कुटुंबाच्यांचो उडास काडया. तांकां वखद दिवच्या,
दाक्तेरांचो तांची शुश्रूषा करच्या नर्सांचो आमी उडास काडया. प्रत्येक जावन तुमची मागणी फेलिक्स पिंटो म्हणच्या पिडेस्त तपासतो हांव अपेक्षिता. सर्गींच्या बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या वेळा तुजें उतर वाचून ताचेर नियाळ करूंक तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या उतरा वरवीं जें कितें तूं आमचे लागीं उलयलाय तें आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक, हेरांचेर बोट जोगच्याक आमी फाटीं सरोवन सकडांक मोगान आनी भोगसनाच्या स्पिरितान घेवंक तूं आमकां तुजें बेसांव दी. सर, पिडेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमकां सकडांक बऱ्या भलायकेन तूं सांबाळ. तूं जेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पुतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हांव बाप स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. आनी हो ऑडियो हेरांक धाडूंक विसरनाकात. जर तुमकां हो ऑडियो सीदा म्हजे तावन आदल्या दिसा रातीं जोडूंक जाय जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सअप करा. देव बरें करूं. फाल्यां मेळटा. मोग आसूं.